काल आम्ही पळयलें की कितलींच तवशीं तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या ह्या यार्डा पळय थिंगा उडयलेली आसा, ती पिड्यार केलेली आसा. कितें एक्झॅक्टली हो विशय आसा, तुमी खबर काडल्या? ना म्हाका दिसता ती तवशीं ती जी उडयल्यात ती मातशी तवशीं जी काडले नंतर चड दीस उरना, ती रोखडीच पेड्ड्यार जाता. ताका लागून ती पेड्ड्यार जाली ती प्रत्येक वर्साक जी पेड्ड्यार तवशीं घेतात आनी ती मागीर मातशी खराब जाता. म्हणजे हे एक वेळ एक खराब जाल्या आसूं शकता आनी ताका लागून ती सगळी तवशीं लोकांक आमी कितें तांकां इंस्ट्रक्शन आहा आमच्या गोंयच्या लोकांक तुमी कसलीच भाजी ते भाजी घेवन तवशी कितें मातशी पेड्ड्यार जाली लोकांक दिवंक जायना म्हणून ताका लागून तेंच्यांनी सगळी तवशी म्हाका दिसता भायर उडयली आसतली आनी ते हांव तेजे कडेन डिटेल घेता कितें भायर उडयल्या कितें घेता हॉर्टिकल्चर हेजे कडेन. पूण हेजे लॉस न्हू सर, इतलें खूब सरकाराक लॉस न्हू? डिटेल घेता कितले लॉस जाले तवशांचे, कितले लॉस जाले आनी कितले तवशांचे लॉस जाले आनी कितले शेतकऱ्यांक फायदो जालो. शेतकऱ्यांचे कडल्यान घेवतले न्हू तेणी, घेतले तांकां फायदो जालो. आतां हेंकां लॉकसाण जालें तें पळय सरकाराक कितें सोंसपा जाता पूण गरीब लोकांक सोंसपा जायना पूण तांकां पयशे मेळ्ळे. पूण ही खंयची तवशी खंयचे कितें खबर काडल्या तुमी? गोंयची म्हणजे आतां आमची सुरवात करता आमचे हांगा जाता आमच्या हरमागोडेर थंय जाता, माड्डोळ जाता, सगळे कडेन जाता आमची तवशी गोंयभर. लोकांक हिंगा एक एक पाट तवशी मेळना, काणकोण सगळे रस्त्यार तवशी बसता पूण एक एक पाट लोकांक तवशी मेळना आनी इतली तवशी वेस्ट. ना ना वेस्ट म्हणजे कितें आसा, चवथीचे बोळांक भितर खंय तरी जातात तें लोकूय बिजी आसतले बाजाराक वचना आनी कितें आसतलें जाता तशें लॉस अशें कांय ना, तें जातलें. मातशें चड तवशी ना, तवशांची तुमी आसतली किंमत कितली आसतली. तुमी फाटीं देखून लोकांक आव्हान केल्लें की तवशी घेवची, लोकल घेवची बामणान. हय तवशी घेवची, तवशी खावची, तवशी रोवची. मागीर उडयली कोणें? उडयली म्हणजे ती घेतली आनी म्हाका घेतली आनी ती उरली आनी पेड्यार मातशी जाली आनी चवथीचो गडबड, चवथीचो बोवाळ सगळो, चवथीची बोवाळ सगळे लोक घराक वयता, गांवांक वयता, अशें सगळे कडेन वयता आनी ते तवशे जे तर आमकां दिसता हें दिसता म्हाका हेणें कोण तरी उडयल्या म्हाका कोण तरी आमकां आजून इन्फॉर्मेशन येवंक ना आनी येयलें जाल्यार आमी तें काडून तुमकां दिता.